नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. शेवटी कॅझिनो 5 फ्लोराचो गोंयांत दखल जालो आनी दखल जायना फुडें हायकोर्टान दखल घेतली. जो पर्यंत ताका सरकारा कडल्यान सगळी परमिशनां गावना तो पर्यंत तो मांडवीन हाडपाक बंदी. ते खरें म्हणचे जाल्यार हांव उच्च न्यायालयाचे आभार व्यक्त करता. तेच्या फुडें वचून सरकारान आता मांडवीन 2000 कॅपॅसिटीचो जो कॅझिनो हाडपाचो प्रयत्न केला तो फक्त जुगार खेळपाचो आनी त्या जुगारांनी थंयसर हाकपाचो. आनी ते आमच्या गोंयकारांनी नुस्त्याच्या माध्यमातून आमी खावपाचो हो एक सरकाराचो एकमेव कार्यक्रम सरकारान राबयल्लो आसा. कॅझिनो नाका म्हणून आमच्या रेजमगुसे जनतेन तशेंच नेरूलच्या गांवच्या लोकांनी पणजेकारांनी प्रखर विरोध केल्लो. सरकार न जुनामता कसोय करून तो आता हाडून आमच्या तो मुर्मू गांवांत थंय आता दखल जाल्लो आसा. सरकार तो मांडवीन हाडटलो हांव जाल्यार ठाम मत व्यक्त करता तेजेर. आमचो जो सालिगांवचो लेंबडो आसा, हांव तें नांव सुद्दां घेयना, तो लेंबडो सांगता आमूड खंय तो वेरे सायडीक हाडपाक दिवचो ना. अरे लेंबड्या, आमची मांडवी नदी आसा पळय ती खंय आसा? पाकिस्तानाक आसा? खंय आसा ती? कितें तूं कॅझिनो हाडूंक सोदतालो आमी ते वेरे इनलिगल पंचायत बिल्डिंग हाडूंक सोदतालो? तें कांय ना मरे. खंयच्या तूं उलयता लेंबड्या तूं रे? तुजेर विश्वासूच ना रे. हो कॅझिनो सरकार मांडवीन हाडटलो हे बद्दल कांयच दुमत ना. वेरेकारांनी जागे जाया आनी हे खेपे तिसऱ्यो खाल्ल्या पळय तुमी निमाण्यो हिशेबाक धरा. हेच्या फुडें तुमकां तिसऱ्यो बिसऱ्यो आनी ते मांडवीन नदीन गावच्यो ना. नुस्तेंय गावचें ना. आमकां फक्त गावतली म्हणटा ती जे जुगाराची आहा ती विष्टा आनी ती विष्टा मरे नुस्त्याच्या पोटान येतली आनी येणारी पिढी ते नुस्तें आमचें खातले मरे आनी आपलें आरोग्य बरबाद करतले. हे प्रत्येक गोंयकारांनी वेरेकारांनी पणजे लक्षांत दवरचें. देव बरें करूं.